मोगाच्यानो आज आमी जेजू क्रिस्त सगळ्यां सर्वांचो राय हाचे फेस्त दबाज्यान संभ्रमता। ह्या फेस्ता सवें देवस्तुतेचें वरस अखेर जाता आनी आमी नवें देवस्तुतेचें वरस सुरवात करता। जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राय हें फेस्त पापा पियूस 11व्यान 1925 इस्व्यांत अधिकृत म्हूण पवित्र सभेंत पासारलें। जेजू क्रिस्त राय ह्या संवसारांत आसच्या रायां बरी तो राय न्हय। ताचें राज शांतेचें, समाधानाचें, सताचें, न्याय नितीचें। पूण कुर्सार तो कश्टोन आसलो आनी मरण पावलो। पापा फ्रांसीस म्हणटा जेजू क्रिस्त राय म्हणून कुर्सार उमकळच्याक पळोवन सांगूंक कश्ट, पूण तो मरणांतलो जिवंत जालो। सर्व वायट सत्तेचेर आनी पातकाचेर मरणाचेर तो जैतेवन जालो। पापा पियूस 11व्यान संवसारार देसवाट करच्यो शक्त्यो बळ जावन येवचेंच आमकां दिसता तें पळोवन ताच्या की तो सत्यवंत राय आसा म्हणून आमकां दाखोवन दिवच्याक हें फेस्त अधिकृत रितीन पासारलें। आमी जेजूक आमचो राय म्हणून स्विकार करया। आमचे ते असल्यो वायट बंदवण्यो शक्त्यो त्यो पयस करूंक त्या कुर्सायल्या जेजू लागीं आमी मागया। तसो आमकां आमचो शेवट आमकां सर्गी राजाक पावोवचो, आमच्या काळजांचो राय आनी आमच्या कुटुंबाचो, आमच्या फिरगजेचो आनी सगळ्या पवित्र सभेचो, आख्ख्या संवसाराचो राय म्हणून ताका वळखून घेवया आनी अशें हें फेस्त आमच्या जिणेंत अर्थाभरीत करया। तुमकां सुमेस्तांक क्रिस्त रायाचें बागी फेस्त हांव मागतां।